कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल जनतेची दिशाभूल करता, स्वतः कोळशाचो प्रकल्प गावात हाडून विरोधाक विरोध म्हण आवाज काढटा, असो थंबणो गोवा सुरक्षा मंचाचे कुडचडेचे उमेदवार श्याम सातर्डेकर हांणी मारला. आरडीएक्स खातीर कुडचडेच्यान सोमेश देसाय. आयज आमकां कुडचडेच्या विकासा खातीर वावर करपाक जे पद्दतीन आमी वचपाक जाय आशिल्ले ती पद्दत आमकां आयज पळोवंक मेळना आनी आयकूंकय मेळना. सद्याचे आमदार जे आसा निलेश काब्राल आयज लोकांक सांगतात की जो प्रकल्प आमी हाडला जो हाडून गांवचो विकास करतले अशें ते विचार करतात. ते क्लियर करपाक सोदनात की बाबा हो प्रकल्प हाडलो कोणे. आयज एग्जाम्पल दिवपाक गेले जाल्यार असोळे वाठारांत जो कोळसा प्रकल्प येता हाडपाक सोदता हो स्वता तोच हाडटा आनी आयज लोकांची दिशाभूल करता आसतना सांगता की हो प्रकल्प आपूण हाडून दिवचो ना म्हणून. म्हणजे म्हाका ताका विचारपाक जाय की हो प्रकल्प हाडलो कोणे. अशें एका प्रकल्पाक आमी विकास म्हणप म्हणजे जनतेनी ठरोवंक जाय की हे प्रकल्प जे आसात ते इल्लिगल प्रकल्प आसात. लोकांची जमनी हडप केल्या म्हणकाराक ताणें सामकी जाम केल्ले आसात आनी अशें ह्या प्रकल्पाक आमचो ठाम विरोध आसा. विकास जावचो हे सगळ्यांचे प्राधान्य जरी आसा जायत जाल्यार तो सत्याच्या आधारीत जावचो. म्हणजे प्लॅनिंगान जावचो, साफ सफाई म्हणजे निव्वळ नितळ मनशां बरोबर रावून गांवच्या विकासा खातीर वावर करचो. गांवपण समाज ही एक अपील करता. त्या दृश्टीकोनान हांव आमदाराक अपील म्हणजे चॅलेंज करता की 450-470 जे आंकडे आयकूं येतात कायदेशीर म्हणजे पर्मनंट एम्प्लॉई कितले आसात हे ताणें एलॉबरेट करचे. मॅक्सिमम ताणें जवळ जवळ चडांत चड भुरगे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस घातले हांचे फ्युचर कितें. कॉन्ट्रॅक्ट भुरग्यांक फ्युचर आसा की टॅम्पररी पगारा लागून हांकां भुरग्यांक घेतल्यात आनी तांकां आशा दाखयल्या. आतां कितलीशीं ताणें तशें पळोवपाक जाल्यार कॉलेटरां वाटल्यात कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाची. कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाता हांचे फ्युचर कितें भुरग्यांचे. हे पर्मनंट एम्प्लॉई हेंय ताणें एलॉबरेट करचें. 450 एम्प्लॉयमेंट दिले कितें डिस्क्रिप्शनान ना जाल्यार गांवचे भुरगे कितले आसात तूं भितर आनी गांवचे भायले कितले आसात तेंय ताणें सर्व सांगचें.